IITचो विषय आयिल्लो तेन्ना हांवें एक मनशाक कोणाक तरी एक महिला हांवें ट्रान्सफर केल्ले ती गाडी बांदतली म्हाका. लास्टाक हांवें जेन्ना कार्यक्रम केलो हांवें हात जोडून तिची माफी मागल्या ते चुकले म्हणून म्हाजें. आयज मंत्र्याक बी ह्युमिनिटी आसपाक जाय. खंय कितें चुकता ते खंय तरी हात जोडून माफी मागपाची बी ते क्षमता दवरपाक जाय ते मंत्रीन, तरच तो मनीस फुडें वचूं शकता. आयज ह्या तरेन ह्या वेगवेगळ्या विशय घेवन आमी जेन्ना फुडें वयता आयज ग्राउंडेड लिडरशिपाची गरज आसा. आनी ग्राउंडेड लिडरशीप ह्या तरेचे आनी कोणूय लिडर फाल्यां जातलो. आयज रवी नायका सारको मनशाक हांव कित्याक मानता, कित्याक तो केन्नाय लो उलयता. म्हाज्या कॅबिनान बी आयज हांव कित्याक पात्रांव हांगा कित्याक आयलो कॅबिन म्हाका आपूण व्हरपाचो, कित्याक हांव कांय ठरावीक लोकांक हांव रिस्पेक्ट खूब दिता. आनी रवी नायकाचे म्हाजे वडिलांचे संबंध आहा तुमी खरेंच दिसचे ना तुमकां. इतले दीस हांव बॅलन्स करता. बॅलन्स म्हणजे आईक बी कॅन्सर जाला, तेंचेर वय बी जाला. देव शक्ती म्हणटा न्ही ते आहाच वयर. मनशाक वयर काडटले आनी ते वयतले बी. चड जाल्यार देंवयता. आनी जर बरें काम केल्यार तीच शक्ती मागीर लोकां मागीर मनशाक व्हरून ते फुडें वाट दाखयता. काल म्हाज्या वडिलांक हांव आश्चर्य जालें. आवयन फोन केलो, इतले दीस तो न्हिदूना म्हणटा कितें मेडिटेशन चलना काय कितें चलता. अचानक तेणी काल फोटोग्राफर आपूण हाडून ते जाय ते म्हाज्या आवय वांगडा फोटोग्राफ कुत्र्याक सकाळी भोंवपाक गेलो म्हण हे सगळे घरांत काम करपी डॉक्टर बी आश्चर्य हो कसो उठलो आनी खंय भोंवता. आतां सकाळी उलयलो म्हाका रोलॅक्सचो वॉच जाय म्हणून म्हाजो तुटला आनी सांगलें रोलॅक्सचो वॉच तुका दिवाळीक हांव हाडून दिता. तो पयलीं बी हांवेंच गिफ्ट केल्लो ना पूण हो वॉच हांव तुका दिवचो ना. हांवें सांगलें तूं दिवं नाका पूण नवो हाडून दिता. पूण कितें आहा एक वेगळे तरेचे जे मनशांनी आयुश्य घालेलें गोंया खातीर, आयुश्य एक्चुअली अर्पण केलें की गोंय राज्यान कितें तरी बरें जावचें, ह्या लोकांक आमी मानूंक जाय. एक आहा म्हाजे भाऊसाहेब बांदोडकर आहा, म्हाजे वडील आहा मनोहर पर्रीकर आहा, रवी नायक आहा. आयज जायते मुख्यमंत्री जावन गेले पूण आयज ह्या लोकांचें कॉन्ट्रिब्युशन गोंय राज्यान आमी सदांच रेकग्नायज करपाक जाय, याद दवरपाची गरज आसा.